नमस्कार, हांव निवृत्ती शिरोडकर. तुम्ही पळयतात पेरनेम लाईव्ह. तुझे नाव कितें? तू केन्ना पासून हे रंगोवपाचें काम करता? म्हाका 4 वर्सां. कोणी गायडन्स बी केले स्टार्टिंग? आमी जेन्ना कॉलेजीक आसली तेन्ना आमकां सरांनी एका कार्यशाळी अशी आसली थंय व्हेल्ली आनी आमचे कडल्यान करून घेतलेले. सो तेजे वयल्यान ही आवड जी आसा ती ओके. फुडें सरली. आतां आमी पळयता गोंयांत न्हू चडशे आतां प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे अशे मुर्त्यो बाजारानूय आसता आनी काहींच्या चित्रशाळेंनी येता. तेचो व्हडा प्रमाणान परिणाम जाता पर्यावरणाचेर. तुका कितें दिसता युथांनी आतां कितें करचें अशें दिसता? हे प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्या मुर्त्यांचेर कशी बंदी हाडची अशी दिसता? आतां सगळे कडेन पळयत जाल्यार प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचेच मुर्ती व्हरता, पण आतां चडशे अवेरनेस जाल्ले आसा जेणे करून मातयेचे जे गणपती आसा ताचेर चड फुडाकार घेतलेलो आसा आनी नवे जे युवक आसा कलाकार जे आसा ते फुडें सरता आनी माती ही जी आसा जन्मा पासून जी आमी मातयेन व्हड जाल्या म्हणटा गोंयकार, ते हे मातयेक खंय तरी आजून मेरेन एक आस दवरता वा फुडें सरपा खातीर प्रयोग करता. येस, थँक्यू. तुझें नाव कितें भाई? तू केन्ना पासून करता हे रंगोवपाचें काम? 4 वर्सां जाली. 4. हंयच शिकतालो काय आनी खंय? ना, हयच शिकला. कितलो टायम दिता असो दिसाक गणपती करपाक किंवा गणपती रंगोवपाक? पेंटिंग येता 3 वरां दिता. 3 वरां. आनी सध्या पळय व्हड्या प्रमाणात आतां जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो आहा ते म्हणटा लोक रंगोवपाक बरे दिसता आनी ते हलके, पूण हांगर सगळे मातयेचेच गणपती आसा. हे आतां प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्या मुर्त्यांचेर निर्बंध हाडटले जाल्यार कितें करचें पडटलें? तुका कितें दिसता? कितें दिसता तुका? लोकांनी मातयेचे पुसचे आनी ते प्लास्टर ऑफ पॅरिस बंद करपाचे. येस, थँक्यू. तुझे नाव कितें? तू केन्ना पासून हे रंगोवपाचें काम करता? म्हाका 4 वर्सां. कोणी गायडन्स बी केले स्टार्टिंग? आमी जेन्ना कॉलेजीक
कार्यशाळी अशीच आसली थंय वेगळी ओके. आनी आमचे कडल्यान करून घेतलेले सो तेजे वयल्यान ही आवड जी आसा ती ओके. फुडें सरली. आता आमी पळयता गोंयांत न्हू चडशे आता प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे अशे मुर्त्यो बाजारानूय आसता आनी काहींच्या चित्रशाळेंनी येता तेचो व्हडा प्रमाणात परिणाम जाता पर्यावरणाचेर. तुका कितें दिसता युथांनी आता कितें करचें अशें दिसता? हे प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्या मुर्तींचेर कशी बंदी हाडची अशी दिसता? आतां सगळे कडेन पळयत जाल्यार प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचेच मुर्त्यो व्हरता पण आतां चडशे अवेरनेस जाल्ले आसा जेणे करून मातयेचे जे गणपती आसा ताचेर चड फुडाकार घेतलेलो आसा आनी नवे जे युवक आसा कलाकार जे आसा ते फुडें सरता आनी माती ही जी आसा जल्मा पासून जी आमी मातयेन व्हड जाल्या म्हणटा गोंयकार ते हे मातयेक खंय तरी आजून मेरेन एक आस दवरता वा फुडें सरपा खातीर प्रयोग करता. येस, थँक्यू. तुझें नाव कितें भाई? पब्लिक इमेज. तू केन्ना पासून करता हे रंगोवपाचें काम? 4 वर्सां जाली. 4 हंयच शिकतालो काय आनी खंय? ना हांवें शिकला. कितलो टायम दिता असो दिसाक गणपती करपाक किंवा गणपती रंगोवपाक? पेंटिंग येता 3 वरां दिता. 3 वरां. आणि सध्या पळय व्हड्या प्रमाणात आता जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो आहा ते म्हणटा लोक रंगोवपाक बरे दिसता आणि ते हलके पूण हांगर सगळे मातयेचेच गणपती आसा. हे आता प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्या मुर्त्यांचे निर्बंध हाडटले जाल्यार कितें करचें पडटलें? तुका कितें दिसता? कितें दिसता तुका? लोकांनी मातयेचे पुसचे आनी ते प्लास्टर ऑफ पॅरिस बंद करपाचे. येस, थँक्यू. तुझें नाव कितें? युवराज पोके. तू केन्ना पासून हे रंगयता? म्हाका 7 वर्सां जाली. 7 वर्सां. कोणा कडेन शिकला तू? सर उमाकांत पोके. आनी कितें करतालो तू? आनी मातयेचें कामूय करता, फिनिशिंग बी. फिनिशिंग करता. पुराय गणपती करूंक शकता तू? पुराय ना, अजून आतां शिकतलो अजून शिकोंक ना. शिकोंक ना. तू कितें कितें करता तर आतां? हांव फिनिशिंग करता आनी पेंटिंग कसले करता? पेंटिंग करता. हे पेंटिंग करपाचे तू खंय शिकला? कोणा कडेन गायडन्स? सगळे हयसरूच. आता कितलो टायम दिता तू दिसाक? दिसाक 4-5 वरां दिता. 4-5 वरां दिता. आता ह्यो सीझन सोंपलो समज, गणपती रंगोवन जाले, मागीर कितें करता तू? मागीर हांव आतां कॉलेज आदींच जालें म्हाजी. ओके. आनी सद्या हांव इंटरव्यू बीन वयता जॉबाचे. जॉब सोदता तू? हय हय. तुका दिसना की ह्या कलेन करियर जावंक शकता अशें की तुका सरकारीच जॉब जाय? ह्या कलेन सुद्दां शिकले जाल्यार बरे प्रॉफिट बी आहा आनी अशें एक ओन ह्या करूंक शकता बिझनस को. आतां गव्हर्मेंट म्हणटा स्वयंपूर्ण गोवा करया म्हणून, हेतून सुद्दां करूंक शकता. मागीर तू सरकारा कडेन त्या येवजणेचो लाभ घेवपाचो. हय हय. कलेचो, कला क्षेत्रांत तू फुडें सरतलो अशें तुका दिसता मरे? येस, थँक्यू. येस. भाई आता आम्ही पळयता ही बाबा पोकेंची एक जुनी गणपतीची चित्रशाळा. म्हाका दिसता ही 4थी पिढी. आणि उमाकांत पोके म्हटल्या नंतर सध्या गोंयान फेमस आसा, शिवाय विदेशांत तुवें कला पावयल्ली आसा. हे तुका सगळे गायडन्स न्हू गणपतीचे कोणा कडल्यान मेळ्ळे किंवा कोणा कडल्यान तुवें मार्गदर्शन घेतलें? ही कामाची सुरवात आमच्या घरांसूनच जाल्ली आसा. जेन्ना आमचो आजो बाबा पोके हेणी चित्रशाळा चालू केल्ली, त्याच्या उपरांत आमचो बाबा तुकाराम पोके, आमचे काका यांच्यानी सगळ्यांनी मिळून ती कला चालू दवरली. त्याच्या उपरांत आता आम्ही ही 3री पिढी आमची आणि आम्ही कला ही चालू दवरल्या, चालू आसा. आता आम्ही पळयता तुमचे शाळेन न्हू खुबशे युवक रंगयताना दिसता, जाणटे कोण दिसना. ही युवा शक्ती तुवें खंयच्यान तयार केल्या? कशें आसता की आता प्रत्येक जाण आमी जाणा की आता खूब जाण म्हणटात की कलाकार मेळना गणपती करतलो जाल्यार खंय तरी महाराष्ट्रान वयता सोदपाक आनी खंय कर्नाटकान म्हणटात
कामगार मेळना म्हणून काम खंय तरी कमी केलां पण ही खंय तरी अशें चिंतप ना प्रत्येक कलाकारान की कामगार मेळना खंय तरी नवीन कलाकार कशे तयार जातले हेचेर आपूण विचार करपाक जाय म्हणजे नवीन कलाकार तयार करपाक जाय जाल्यार आमकां आतांचे युवा भुरगे आसात तांकां आमी शिकोवपाक जाय ही कला आतां आमच्या शाळेन बघीत जाल्यार सगळे ते भुरगेच आसात कॉलेज जावं आमचे स्कूल स्टुडंट आसात थोडे पार्ट टायमूय येता हांगा म्हणजे तांकां कितें आवडूय आसा आनी ते बरें कामूय करता हांगा येवन शिकून घेता आनी हे शिकले जाल्यार फुडें खंय तरी ही कला सुद्दां चालू उरतली मातयेचे गणपती कशे करतात पेंटींग कशें करतात म्हणून आतांच्या भुरग्यांक शिकप हे खूब गरजेचें आसा आनी आमी तांकां शिकयताय हांगा आमचे चित्रशाळेंत ओके आता तुमचे कडेन कितले तरी गणपती आसतले आता जवळ जवळ आमचे 200 वयर आसात गणपती चिकट मातयेचे पयलीं जेन्ना तुमी सुरवातीक म्हणजे आज्या कडेन करताले पळय तेन्ना गणपती कितले आसताले त्या टायमारूय गणपती अशेच आसताले म्हणजे खंय तरी 100-200 मेरेन तरी आसतालेच गणपती त्या भायर एक 100 एक तरी म्हाका दिसता आमी जाणा आमच्या भुरगेपणांत चित्रां आसतालीं त्या टायमार कशें आसलें की थर्माकोल हे ते फायबर बी त्या टायमार जास्ती नसले त्या टायमार चिकट मातयेची चित्रां व्हरतले जास्ती करून जी शिवोले भागान आसा बार्देस तालुक्यांत थंयसर आमच्या शाळेंतली खुबशीं चित्रां वयतालीं आमी जाणा आसले ल्हानपणासून आनी गणपती जितले आसले तितली तितकीच चित्रां जायत पयलीं आनी खुबशे चित्रां खातीर सुद्दां आमच्या शाळेंत खूब लोक येतात आतां 250 गणपती रंगयतलो जाल्यार कितले दीस लागता तुमकां आनी कितले कलाकार मेळून तुमी हे रंगयतात आतां आमी जवळ जवळ 10-15 जाण तरी भुरगे आसात आतां चित्रशाळेंत आनी प्रत्येक जाणाक आमी जे त्यांच्या आवडीचे काम आसा तशें वांटून घातलेले आसा जर एखाद्याक सोनेरी जावं सोनेरी गोल्डन कलर भरपाचो आसा आनी गोल्डनच तेणी तेच काम करप एखाद्याक जर शॉल धोती हे रंगोवपाचे आसा तेणी तो आपले तेच काम करता म्हणजे प्रत्येक जाणाक आपली जबाबदारी घेतली आसता कारण की आतां चवथीचो टायम म्हणटा खूब कमी आसा आनी तितक्या टायमान ते तितके काम जावपाक कवर जावपाक जाय आसता म्हणून प्रत्येक जाणाक आपली आपली जबाबदारी घेतलेली आसा भुरग्यांनी की आपूण हे काम करतलो आपूण म्हणजे खंयची सोनेरी जावं कोणी शॉल कोणी प्रायमर मारपाचो गणपती हे सगळ्यांनी आपले आपले काम जबाबदारी घेतलेली आसा आतां हे तुमकां कलर जाय पडटा ते तुमी खंयच्यान हाडटात कलर पयलीं आमकां महाराष्ट्रान वयचें पडटालें की बांद्या जावं आनी माणगांव आतां कलर आमकां मांद्र्या मेळटा लागीं आनी पेडण्या आसा कलरचे शॉप आनी अशे लोकल भागांनी खूब ते कलर अवेलेबल आसात आतां आमी पळयता एखाद्या कलाकाराचो चेडो कलाकारच जाता ज्या पद्दतीने तुमचो आजो आशिल्लो मागीर बाबा आशिल्लो बाबा नंतर तुमी कलाकार जाले आनी आतां तुमचो चेडोय ह्या कला क्षेत्रांत येता तो पळोवन शिकता काय तुमी तेचेर केन्ना दबाव बी घालता चल्ले शिक पळोवया कितें मातयेन हात घालून ना कशें आसता की जे काम नजरे समोर आसता ते शिकप आनी कळटा की बाबा कशें तयार जाता आनी हळूहळू करपूय जाता आमी जेन्ना आमची सुरवात केली त्या टायमार अशेंच घरान काम अशे मुर्ते तयार जाताले हळूहळू खंय तरी बारीक सारीक काम पयलीं करा आतां सुद्दां आमचो चेडो तो खंय तरी पेंटींग करता जावं उंदीर रंगयता जावं हे बेस पेंट आसता म्हणजे सुरवात ही हयसरूच आसता अशीच करप आसता आनी आतांच्या भुरग्यांक खंय तरी हें करप ना प्रेशर हो घालपूच नासता की तूं यो शिक ऑटोमॅटीक आवड निर्माण जाता जे काम नजरे समोर आसता आनी तांकां आमी हें करपाक जाय की खंय तरी फाटी ओडूंक जायना की भुरग्यांक आतांच्या की तूं हें करूं नाका तुका जावचें ना अशे हे शब्द वापरूंक जायना आमी जेणे करून भुरग्यांच्या आंगान तोच भंय कायमचो निर्माण उरता आंगान तेंच्या भुरग्यांक जाता ती खंय चूक जाली सुद्दां जाल्यार तांकां आमी काय चूक जाली सुद्दां तरी करीत रावपाक अशें तांकां सांगूंक जाय धन्यवाद फक्त 2 महिन्यात आपल्या पेडणे लाईव्ह डिजिटल चॅनलला मिळालंय तुमचं प्रेम आणि साथ आता अजून अपडेट्स बातम्या आणि धम्माल व्हिडिओसाठी लाईक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा पेडणे लाईव्ह तुमचा आवाज तुमचं व्यासपीठ पेडणे लाईव्ह